वांगडा आशिल्ली गोवा फॉरवर्डाची युती सद्याक सस्पेंड केल्या. गोवा फॉरवर्डाच्या पॉलिटिकल अफेअर्स कमिटीचे बसकेंत निर्णय युती विशीं जें कितें चल्लां ताका आपूण सामको वाजेला. आतां पक्षाक मुखार व्हरपाचेर भर दिता म्हूण विजय उलयलो. युतीचें मागीर पळोवया अशें ताचें म्हणणें. सुरुवात जाली रोखडेच दुसऱ्या दिसा ब्रेक पडलो न्ही. हो सुरुवात वाज आयलो आतां सगळ्यांक एक्सपोज जालो काय उरला कितें. पूण म्हाका इन्वायट केलो ना हो इशू न्ही. म्हाका मेसेज आयली ना हो इशू न्ही. इशू व्हडलो आहा. इशू आहा पर्याय तयार करप आनी तितली मॅच्युरिटी आसपाक जाय. म्हाका त्या दिसा खरोच हांव घरा आहा. खरीच मिटींग आसा म्हूण खबर नाशिल्ली आनी जेन्ना तुमी फोन केलो तेन्ना म्हाका कळ्ळें की मिटींग आसा म्हणून. सो ताजे खातीर म्हजें रिएक्शन जालें. पण म्हाका आतां हांवें तें सोडलां. द जनरल थिंग इज वेन यू हॅव चिटेड पीपल ऑफ गोवा ट्वायस पीपल आर लुकींग एट डाऊट दॅट यू मे बी मेकिंग अ हॅट्रीक आनी तें हॅट्रीक जावपाक जायना जाल्यार आमचो पक्ष रस्त्यार वचून इंडिपेंडंटली फुडें वचचो पडटलो आनी तें आमी करतले. आनी आमच्या पक्षान की वी हॅव टू हिट द स्ट्रीट्स म्हळ्यार हें सगळें एअर कंडिशन कॅबिनान बसूनच राजकारण जावचें ना. रस्त्यार वचचें पडटलें आनी बेगीन वचचें पडटलें. अगेन्स्ट द गव्हर्नमेंट अगेन्स्ट द गव्हर्नमेंट अँड टू टेक अवर पार्टी फॉरवर्ड. भाजपा विरोधात विरोधकांक एकठांय हाडपाचे काँग्रेसीचे यत्न चालू दवरतले अशें काँग्रेस अध्यक्ष गिरीश चोडणकार म्हणटा. पार्टी बीजेपीक बरोवपाक सोदतात सिरियसली. तांचे कडेन अजुनूय आमी टॉक्स करपाक आमी ओपन आसा. आमी कोणा कडेन टॉक्स आमचे लेवलाचे आमी बंद करना. गोंयकारांक जाय की सगळ्यांनी एक जावन बीजेपीक बरोवपाक जाय. सो आमी अजुनूय ओपन आसा. जांकां कोणाक दिसता बीजेपीक जॉयंटली हरोवपाक जाय तेंचे कडेन अजुनूय आमी टॉक्स चालू दवरतले. आनी आमकां जी स्टेप्स घेवपाक जाय बीजेपीक सत्तेंतल्यान भायर मारपाक ती स्टेप्स आमी घेत रावतले आनी आनी एग्रेसिवली मूव जातले. प्रुडंटा खातीर साहिल मांद्रेकार